नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं सूरज कामत तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. भाजपाचे वडील फुडारी नरेंद्र मोदी हांणी तिसरे खेपे प्रधानमंत्री पदाचो पदभार घेतल्या उपरांत किसान सन्मान निधीचो 17वो हप्तो जारी केलो. ह्या निर्णयाचो 9,30,00,000 शेतकारांक लाव जातलो. 17व्या हप्त्यात सुमार 20,000 कोटी रुपयांची रक्कम शेतकारांच्या बँक खात्यात जमा जातली. आपल्या सरकारचो पयलो निर्णय शेतकारांच्या कल्याणा खातीरची आमची बांदिलकी दाखयता अशें प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी सांगलें. तशेंच येता त्या फुडल्या दिसांनी आपले सरकार शेती मळार आनी शेतकारांच्या कल्याणा खातीर पुरायपणान वावर करतले अशें प्रधानमंत्र्यांनी सांगलां. बाणावले जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर आम आदमी पक्षान जोसेफ गॅब्रियल पिमेंता हांकां उमेदवारी जाहीर केल्या. आपाचे मुखेली एडव्होकेट अमित पालेकर हांणी पत्रकार परिशदेंत ताचे विशीं म्हायती दिली. जोसेफ गॅब्रियल पिमेंता हे इंडिया आघाडीचे उमेदवार आसतले अशें तांणी जाहीर केलें. मजगतीं बाणावली जिल्लो पंचायत पोटवेंचणुके खातीर सोमारा सेगीत 5व्या दिसा सुद्दां एकूय उमेदवारी अर्ज दाखल जावंक ना. 12 जून मेरेन उमेदवारी अर्ज सादर करपाची मुजत आसा. बाणावली जिल्लो पंचायती खातीर 23 जूनाक मतदान जातलें. बाणावली पंचायत पोटवेंचणुके सयत तरेकवार पंचायतीच्या 10 वॉर्डां खातीर 23 जूनाक मतदान जाता. राज्य वेंचणूक आयोगान पोटवेंचणुकेची सविस्तर कार्यावळ जाहीर केल्या. पंचायतीच्या 10 प्रभागां खातीर सोमारा 7 उमेदवारी अर्ज दाखल जाले. आतां मेरेन पंचायत पोटवेंचणुके खातीर वट्ट 14 अर्ज दाखल जाल्यात. बाणावली मतदारसंघातले आपाचे उमेदवार हेंजल रॉड्रिगीज हे अपात्र थारिल्ल्यान हे मतदारसंघा खातीर पोटवेंचणूक जाता. 12 जून मेरेन उमेदवारी अर्ज सादर करपाची मुजत आसा. 13 जूनाक अर्जाची छाननी जातली जाल्यार 14 जून ही अर्ज फाटीं घेवपाची निमणी तारीख आसतली. 24 जूनाक निकाल जाहीर जातलो. कला आनी संस्कृती संचालनालयान आपल्या वर्सुकी पुरस्कारा खातीर अर्ज मागयल्यात. स्वनामांकन आनी शिफारसी अशा दोनूय पद्दतींनी हे अर्ज स्विकारतले अशें कला आनी संस्कृती खात्यान कळीत केलां. दर वर्सा कला आनी संस्कृती खातें वेगवेगळ्या 15 संस्कृतीक कार्यावळी खातीर अनुदान लेगीत दिता. ह्या येवजणांनी बदल सुचोवपा विशीं लेगीत खात्यान कळीत केलां. कला गौरव पुरस्कार, युवा सृजन पुरस्कार, गोमंत विभूषण पुरस्कार, उत्कृश्ट सांस्कृतीक संस्था पुरस्कार, गोंय राज्य सांस्कृतीक पुरस्कार अशे हे पुरस्कार आसात. कला आनी संस्कृतीच्या खंयच्या मळार गोंया भायर शिक्षण घेवपी गायक कलाकाराक अर्थीक मजत, एखाद्या मंडळाक, सांस्कृतीक गटाक वा संस्थेक संगीत वाद्य खरेदी करपा खातीर अर्थीक मजत करपाच्यो बाकीच्यो येवजण्यो आसात. 26 जुलय मेरेन अर्ज करूंक मेकळीक आसा अशें कला आनी संस्कृती खात्यान कळीत केलां. सगळ्या येवजण्यांचो तपशील खात्याच्या संकेतथळार उपलब्ध आसा. फोंडे आनी धारबांदोड्या घोग्यांनी पडिल्ल्या पावसाक लागून लोकजीण विस्कळीत जाल्या. ढवळे मुखेल रस्त्यार झाड पडिल्ल्यान बोरी फोंडे मार्गा वयली येरादारी आटकून उरली. खांडेपारा रस्त्या कुशीक आशिल्ले झाड कोसल्यान रस्त्याचेर येरादारीक आडखळ जाली. फोंडे उजो पालोवपी दळाच्या जवानांनी घडणूक सुवातेर वचून झाडां कुशीक काडली. कवळ्या शेनवारा उसरार रस्त्याचेर झाड पडलें. बेतोड्या जंक्शना लागसार रस्त्याच्या कुशीक आशिल्ली माती पावसाच्या उदकान व्हांवून गेल्ल्यान जमनी पोंच्यो लायटीच्यो सरयो दिसपाक लागल्यात. आयतारा दनपारां थळाव्या लोकांनी वीज खात्याच्या अभियंत्याक म्हायती दिले उपरांत तांणी ह्या वाठारांत वचून पळोवणी केली. दोन 2024 अर्थीक वर्सा 24 परस चड उमेदवाराक परवळची किलोवॅट कंपनी आपल्या सयत काम करपाची संद दिता. गोंयच्या तरणाट्यांचेर लक्ष दिवन हे कंपनीन दुसरे फावट नोकर भरती मोहीम सुरू केल्या अशी माहिती कंपनीच्या अधिकाऱ्यांनी दिली. 500 परस चड कंपन्यांक सेवा दिवपी हे कंपनीन अर्थीक वर्साचे सुरये सावन 30 नवे कर्मचारी नियुक्त केल्यात. तशेंच वर्साच्या निमणे कडेन आनी 80 ते 100 कर्मचाऱ्यांक कामाक घेवपाचे तयारेंत ही कंपनी आसा. किलोवॅट खातीर कर्मचारी नियुक्त करपाची प्रक्रिया रिक्रूट ही HR कंपनी करता. हालींची किलोवॅटची नियुक्ती वेगवेगळ्या विभागांनी आसा, जातूंत आशिया आनी उत्तर अमेरिका आनी युरोपांतल्या कंपन्यां वांगडा काम करपाच्या कुशळटायेचो आस्पाव आसा. नियुक्त केल्ल्या मदीं तांत्रीक, फ्रेशर्स आनी PhD, वर्डप्रेस, नेट, रिएक्ट आनी नॉट सॉफ्टवेअर डेव्हलपर आसात. आमी नवे करार केल्यात आनी आमच्या वाडीचे संदी विशीं उमेदी आसा. गोंयांत आमचो कर्मचारी आंकडो वाडपा खातीर आनी थळाव्या IT क्षेत्राच्या उदरगतीक योगदान दिवपाक थळाव्या पावंड्यार काम करपाक आमी बांदील आसात अशें किलोवॅटचे सहसंस्थापक एरन फर्नांडीस हांणी सांगलां. इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.